जीविताची झर, जीविताची झर, जेजू दिता जीविताची झर. पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. देवा बापाची आणि आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती सदांकाल तुमच्या सोबे असो. पवित्र पुस्तकांत आम्ही ऐकूया. मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 20 आणि 8 ओळ 18 तान 20 मुसर. मॅथ्यू 28:18-20 सारखे आम्ही ऐकून घेया. जेजू लागीं येवन तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाळ संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा. हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हणून उगडास दवरा. गलेशन चॅप्टर 2:16 गलातकारांक बरयलें पत्र आवस्वर 2 ओळ 16 आम्ही ऐकूया. त्या क्रिस्ताचेर तूं भावार्थ दवरताय तर विश्वास दवरताय तर आजच तू देव तुझे थंय म्हजे थंय बिडार करतलो. मोगाच्या भावा बिण्णो ऐका. तरी पूण नियमशास्त्र पाळून न्हय, बगर जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरन मनीस नित्यवंत जाता म्हूण आमी जाणा. वो भावार्थ जर तर तूं जेजूचेर एकल्याचेर दवरताय कसली अद्भुतां विचित्रां घडितां हांगासर तुजे थंय म्हजे थंय घडतली. मात्र न्ही ह्या हॉलांत ह्या परिसरार असले अद्भुतां ह्या फुडा वेगीनच आमकां देव ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर दाखोवन दितलो. पळोवचे भाग आमकां पावो करतलो. मात न्ही तुज्या जिवितांत तुवें चिंतूंक नातिल्लें घडीत तुज्या जिवितांत तें घडतलें. सगळी वळवास देखून नियमशास्त्र न्हय, बगर क्रिस्त थंय भावार्थ दिता. क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरन ते नित्यवंतपण जोडचे पासत क्रिस्त जेजूक आमी सत मानताव. क्रिस्ता जेजूक आमी सत मानता. जर क्रिस्ता जेजूक जर सत मानताय आनी जे कितें तूं क्रिस्ता जेजूच्या नांवान उसरताय तें घडतलेंच आनी घडोवंकूच जाय. पळया आतां परत तितू एक वळ वाचल्या पुरो. मॅथ्यू 28:20 आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. कोणें दिल्ल्यो आज्ञा? जेजून दिल्ल्यो आज्ञा, सिसांक दिल्ल्यो आज्ञा ह्यो पाळूंक शिकया. आनी हांव सदांकाळ संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हणून उडास दवरा. मोगाच्या भावा म्हणून हे उतर इतले गंभीर तरान तुम्ही घेवया. तुमकां भिरांत आसची ना. देखून जेजू सांगता न्ही गी पळय आज जॉन 17:15 कित्याक म्हणटा सिसांक सांगता हांव संवसार पळय संवसारा खातीर आमी मागता वयमू पूण संवसारा खातीर मागना. बागर ह्या सिसां पासत हांव मागता. कित्याक ह्या संवसाराच्या वायटांत हांव तांकां राग म्हण कित्याक हे वायट आसा जाल्यार जेजूक म्हणजे देवाक तुजे थंय म्हजे थंय रावोंक जायना. आमी वायटांत पडटा तर जेजूक आमच्या सांगात रावोंक जायना. आमची कुटुंबाची ह्या शेजारची गांव सगळो रावतलो पूण जेजूक मात्र आमच्या सांगात रावोंक जायना. देखून एक वळ वाचती जॉन 17:15 संवसारांतले
तांकां काड म्हूण हांव मागिना, संवसारांतले तांकां खाड म्हूण हांव मागिना, पूण पूण तांकां वायट आतां राख म्हूण तांकां वायट आतां राग मागता, कित्याक वायट भरला, हे वायट वचो जाय मगाच्या भावा म्हणून, आणि हे वायट येता केवळ जेजूच्या नांवान आनी कोणेय न्ही. जेजूच्या नांवान हे वायट भायर सरता मगाच्या भावा म्हणून. देखून आज आमी आयकूंक येता देवाचें उतर कित्याक म्हळ्यार मगाच्या भावा भयणीनो 3 संगत्यो उडास दवरा. आमी पयलें देव कोण म्हूण जाणा जाय, आनी देव आमचे थंय सदांकाळ रावता म्हूण आमी आयकता. हर एका मनशा थंय देव रावना. उडास दवरा, कोणा थंय रावता, कोणा थंय पाथाक ना तांचे थंय रावता, कोणा थंय वायट ना देव थंय रावता. देखून जेजू म्हणटा, जेजून म्हणलें मॅथ्यू 4:17 पळय, पातक्यांक पाथाक सांडी जाय, त्या दाडा देवाचें राज तुका आसा, म्हणजे देव तुजे ते वस्ती करतलो. ऐका, तवळ थावन जेजो अशे प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला, आख्खी जिणी बदला, कित्याक सर्गेंचे राज लागीं पावला. हे कोणाक उतर सांगलें? भाग्यवंतांगी, 7 जाणां आशिल्ल्यांगी पातक्यांक सांगलें. कित्याक पाथाक तुवें रडल्या शिवाय, पाथाक तुवें सांडल्या शिवाय, खोटेपण तुवें सांडल्या शिवाय, वायट तुवें सांडल्या शिवाय जो आसा म्हणल्या देवाक म्हज्या बिडारांत ताका रावोंक जायना. हें उतर सतमगाच्या भावा भयणो, देव रावता. देखून सिसा पासत जेजू मागतालो. कित्याक जेजू म्हणलें हांव संवसारा पासत मागता म्हूण कित्याक म्हणूं ना? संवसारा पासून तो मागना, संवसार त्या संवसाराचे ते, पूण तुमी म्हज्या सांगात आशिल्ले. देखून मगाच्या भाव एक उडास दवरा, गातक्यांक देवाच्या राजांत जागो ना, पूण पातक्यांक देवाच्या राजांत पयल्लो जागो आसा. उडास दवरा. आनी जेन्ना पाताक सांडून तूं जिणी बदलताय, तुजे तावन म्हजे तावन जे कोण पाताक वळखून जिणी बदलल्या थंय देव चड आनी चड कामां करता. कशें ती मगदलाची मरी पाताक वळखून जिणी बदलून जेजूच्या पांयां तळा रावली, आनी सगळीं सांगाता म्हणून जायते सांगाता म्हणून ती मागण्या करताली. तांच्या मागण्या वरवीं पळया कसले बंदड सगळे सुटून पडल्यात की ना. आज पातक्या थंय जिवीत आसा. देखून जेजू म्हणटा मॅथ्यू 3:2 पळय, जू आमगे सुतार सांगता, तुमची पातकी जिणी बदला, तुमची पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गेंचे राज लागीं पावला. सर्गींचे राज लागीं पावला. म्हळ्यार पातकी जिणी म्हळ्यार खोटेपण आमचे थंय आसलें सगळें वायट आमी सांडटाना देवच तुजे थंय म्हजे थंय बिडार करतलो. ना तर देवाचें उतर सांगता ओ सकडांत ना, सकडांत जायना. देवाचें उतर सांगता सकडांत जायना मगाच्या भावा भयणीनो. देखून गलेशियन चॅप्टर 2:21 पुढे ऐकूया. गलातकारां बरयलें पत्र अवस्वर 2:20 कितें म्हणटा ऐका. क्रिस्त म्हजे थंय जियेता, क्रिस्त म्हजे थंय जिये जाय. पळय, क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला. क्रिस्त सवे सा पौल सांगता, क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला म्हळ्यार ताजे फाटले पाताक ताणें कुर्सायलें. कसलो खटूर सावल आसलो, कसलो खटूर देवाच्या निती, देवाच्या पयस सभेक तो दग दितालो, मेळ्ळ्या धरणान बंद्यान घालतालो. जीव मातो स्तेफानाचो जीव लेगीत ताणें काडला. धर्मकृत्य अवस्वर 8:1 वळ सांगता. आनी ताच्या मोरणाक सावलाची कबलात पळय, आसली. सावलाची कबलात ताका जुशी मारला. असल्या सावलाक एका काळार तो तसो खोटो आसलो, पूण ताणें जिणी बदलली ताच्या मुखांतर मगाच्या भावा भयणीनो. आतां वास पाटी येवन, क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला, क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला. हांव आतां जियेता, हांव आतां जियेता, तो हांव न्ही, हांव ही तो न्ही, बगर क्रिस्त म्हजे थंय क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. पुरो, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. जेतना तूं पाताक सोडताय आनी तेतना क्रिस्त तुजे थंय म्हजे थंय हर एकल्याक जियेतलो. आनी जर क्रिस्त तुजे थंय जियेत जाल्यार क्रिस्त कितें उलयला जाला की ना. देवान कितें सांगलें जालें, उजवाड जालो. हर एक सूर्य चंद्र नखेत्रां तारा हे रूख जड फुलां फळां न्हंयो बायो हे सगळें कितें सांगलें जालें. आनी निमाणे मनशाक आपल्या सारक्याचो मनशा करुया, आनी मनशा जालो की ना. भोव बरें दिसलें. आमी काल बरें बरें उतर आमी आयकलां वय मू. आज जेजू तुजे सांगात आसा जाल्यार कोण तो जेजू? जुवांसो शुभ वर्तमान अवस्वर 1:1 आनी 2 वास. जॉन चॅप्टर 1:1-2 ऐकूया आमी. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो, तो शब्द देवा सवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच, वेळा काळा पूर्वी, वेळ काळ सुरू जावच्या पयलेंच तो देवा सवे आसलो. कोण तो देवा सवे आसलो? कोण तो शब्द? जेजू 14वी ओळ वास.
आणि आणि शब्द मनीस जालो शब्द तो शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये आणि जियेलो आमच्या मध्ये जियलो आणि आमच्या मध्ये जिये जे जाल्यार आमी हे पाताक वायट कोटेपण सांडिजे घात आसा पळय पयले सोडिजे घात केल्ल्यांक जुदास पळय मू पातकी जाल्लो दावीद जेजूक मोगासो जालो की ना पेद्रू मोगासो जालो की ना कुरसारूम सोर मोगासो जालो की ना आज ये तुवें आनी हांवें जाणा जाय जे पाता कर्ण जिणी बदला म्हळ्यार अर्थ हो मोगाच्या भावनो कोण घात कर्ण भितरल्या भितर घात कर्ण आसा ताका एक दीस नासत मोगाच्या भावा हे एक उडास दवरा कोण घात चिंता ताका देवाच्या राजांत जायना पूण हांगा देव कसो रावता परत ती वळू आसे 14वी वळू आणि शब्द मनीस जालो आमच्या मध्ये जियेलो आमच्या मध्ये जियेलो आणि कोरपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली म्हळ्यार ही महिमा केदाळ आमी जोडू पावता जेन्ना जेजू तुजे थंय म्हजे थंय आसा जाल्यार मात्र आनी कोण आसूंक जाय खंयचो देव आसूंक जाय तेय पळयत पुस्तकांत सांगता जोंचे पयल्या पत्रा 5:20 कोण तो देव आनी वो देव म्हण जेजू क्रिस्त देव म्हण तूं सत म्हणटाना तुजे थंय हें सगळीं कार्य जातात मगाच्या भाव म्हणा तुवें मागीर तुज्या जिणेंत भियोंक ना तूं एकसुरो म्हण तुवें भियोंक ना एकसुरो हांव न्हय सोमी आसा मोजे थंय ताचे संगी आसतना उपगण म्हाका उपगण ना भिरांत ना खावजेणी ना लज ना मर्याद ना पाता केला म्हणली तुका कंत मागीर ना तूं एक नोवीर आसना परने सगळें गेलें आनी सगळें जेजू क्रिस्त थंय नवें जालें आज असलें जिवीत वास देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिला म्हूण आमी जाणाव आमी खऱ्या देवा सवे आसाव आमी खऱ्या देवा सवे आसाव कित्याक कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्त सवे आमी आसाव जेजू क्रिस्त सवे आमी आसाव होस खरो देव होस खरो देव होस सासनीक जिवी येंत सासनाचें जिवीत एक आयकुया जॉन 17:3 एक पुटी आमी आयकून मागीर हांगा जॉन 17 जो असो शुभ वर्तमान 17:3 त्या खऱ्या देवाचेर विश्वास दवरा आनी जेजूचेर विश्वास दवरा म्हणटा न्ही तेंत जावन आसा सासनाचें जिवीत वास ते सासनीक जिवीत ते हे सासनाक जिवीत हे तुका एकल्याक तुका एकल्याक खऱ्या देवा खऱ्या देवाक आता कितें आयकलें जोच्या पहिल्या पत्रा स्वर 5:20 निमाणी वळ वास निमाणे वास होस खरो होस देव खरो देव होस होस सासनीक जिवीत सासनाचें जिवीत आनी जिवांच्या सुपर 17:3 कितें म्हणटा तुका एकल्याक तुका एकल्याक खऱ्या देवा खऱ्या देवाक आणि तुवें पाठयल्या आनी तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखूनचे प्रेज द लॉर्ड ह्या जेजू क्रिस्ताक वळखतना मोगाच्या भावा बिणो कित्याक तो देव तुजे थंय म्हजे थंय जियेवंक आशेता तर हांवें आनी तुवें कशें आसा जाय कसल्या पवित्रपणान आमी जिये जाय कित्याक तो पवित्र तर आमी पवित्र जायना आमी पवित्र जायना देव आमचे थंय कोणा थंय रावंक शकना कोण पवित्र जाल्यात तांच्या भितर तो वस्ती करता कित्याक लेवी शास्त्र 19:2 लेविटिकस चॅप्टर 19:2 पळया तूं पवित्र जाताना देव पवित्र आनी पवित्र जाल्लो देव तुजे थंय जियेता आनी तेन्ना तूं पवित्र जाताय आनी जेजूच्या नांवान तूं कितें उसारताय तें सगळें जाता इस्रायल तांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र हांव पवित्र तुम सर्वेस्पर देव कित्याक तुमी पवित्र जाया तुमी नितळ जाया तुमी बरें जाया मोगाच्या भावा भयणीनो आमी बरें जाता जाल्यार मात्र देव म्हजे थंय तुजे थंय वस्ती करता हर एका मनशा थंय वस्ती करता वय केन्ना कित्याक म्हळ्यार देवाचें मंदिर आनी खंय ना देवाचें मंदिर तूं आनी हांव मनीस जावन आसा हे मनशाचें मंदिर नितळ आसा जाल्यार मात्र तो देव जेजू तुजे म्हजे थंय वस्ती करता कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 3:16 फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 ऐका सारकी ऐका तुम्ही देवाचे मंदिर तुम्ही देवाचे मंदिर पुरो तुम्ही देवाचे मंदिर सोन तू 16वी ओळ ऐकूया आमी नाही वय सोन तू 19वी ओळ वाच 6:19 तुमच्या कुडी पवित्र आत्म्याचे मंदिर तुमच्या कुडी आमच्या कुडी पवित्र आत्म्याचे मंदिर म्हूण तुम्ही नेणांत घे तोच आत्मो देव आत्मो सोमी आत्मो वैमू तो आत्मो आसलो कित्याक आदी सागराचेर एक पटी वास उत्पत्ती पुस्तक 1:1 आनी 2 वास कसलो आत्मो पळय आदी सागराचेर तो वारें वैमू ऐका
पृथ्वी निराकर पृथ्वी निराकार आशिल्ली आणि रेती आणि असली रिती आशिल्ली आदी सागर आदी सागराचेर अंतकर बरोवन आसलो अंकर भरून आशिल्लो आणि दैविक आणि मारे दैविक वारे उदकाचेर मारतले म्हळ्यार दैविक वारे डिवायन स्पिरीट वय मू इंग्लिशान कितें दुसरें आसा न्ही गी आं वय पळय जायत्या एक आसा जाल्यार आत्मो हो आत्मो आतां हांगा फाटी येवन वास तुमचे कुडी तुमच्यो कुडी पवित्रत्म्याचे मंदिर पवित्रत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणांत गी तसोत्मो तो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता तुमच्या ते वस्ती करता न्ही देवानच ताका देवानच ताका एक देणे कसो एक देणे कसो दिलो तुम्ही तुमचेच आस्त पळया नाही पुरो देखून हो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता वय मो 2 कोरिंथियन चॅप्टर 6:16 कितें म्हणटा ऐका 2 कोरिंथियन चॅप्टर 6:16 सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्याक गौरव बोंब्यांक तुम्ही गौरव दितात गी आमीच जिवंत देवाचे आमीच मंदिर जिवंत देवाचे मंदिर मगाच्या भावा आणि खंयचे मंदिर देवान रावचे मंदिर ना देवाक स्तुती करचे मंदिर आसा हे मंदिर देवाक आमी स्तुती करूंक ताका आराधन करून ताका आयकूंक पूण देवान रावचे मंदिर आमची कूड जावन आसा आमचे एक काळजान तरवता काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये केदार तो रावो घेता आमी पवित्र जाताना आमी पवित्र जाल्ल्या वेळार आमचे सगळे खोटेपण वायट मोसोर हगे द्वेष हे कितें आसा पळय सगळें सांडून एक नितळ मन नितळ चिंताप नितळ भोगाप घेवन आज नितळ मन जाताना देवाचें उतर सगळें तुज्या मुखार प्रत्यक्ष जातलें देवाच्यो भासण तुका उडासा घेतल्यो देवाची भासण तुजे ताव त्या आत्मेच्या रुपार सक्तीन बरोवन तुजें जिवीत नवें जातलें मोगाच्या भावा भयणीनो देखून खंय आसा कोण तें मंदिर रेव्हेलेशन चॅप्टर 21:3 ऐका उगडापूण अवस्वर 20 आणि 3 वळ 20 आणि 1 वळ 3 वास आणि शियासना कुशीतावन आं. येतलो एक ओडताळो आं. हे परी म्हणालो आता पुणी मनशामध्ये देवाचे बिडार जाले पळय आता म्हणी मनशामध्ये बिडार जाले म्हळ्यार कशें देवाचें बिडार कशें जालें जर तूं जें थंय आसलें मन नितळ हे मन नितळ जाताना चिंता नितळ जाता काळीज निर्मळ जाताना जो आसा तोच म्हणलो आदी आसलो आतां असो फुडें येवचो तो सर्वस्पर तो स्वामी तुज्या काळजांत वस्ती करतलो तुज्या काळजांत तो बिडार करतलो तुज्या कुडीन तो बिडार करतलो तो राखोन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो रेव्हेलेशन 3:20 तो राखोन आसा ऐका रेव्हेलेशन उगडापण अवस्वर 3:20 राखोन आसा दारार बडोवन काळजाच्या दारार बडोवन आनी खंयचें दार ताका नाका तुज्या काळजाचें दार ताका जाय हे काळजाचें दार हे काळीज नितळ कर ह्या फुडा संवसार नाका संवसाराचें धन दिर्वें आस्त बदीक संवसाराची कुशलकाय नाका मोगाच्या भावा भयणीनो कांड उडया तें सगळें नाका सोम्याक दारा जेजूक दारा वास पळे दारार बडोवन हांव हांगा उबो हांगा आसा हांव उबो आसा जो कोण जो कोण म्हजो ताळो ऐकून म्हजो ताळो काय ऐका जेजूचो ताळो आनी खंयच्या सेवकाचो ताळो नाका पुरो येदळ ऐकलाय पुरो आनी आयकूंक वचना नाका आनी आयकताय जाल्यार काल जेजूचो ताळो आयक मॅथ्यू 17:5 हय एक प्रकाशित कुपान एक प्रकाशीत कुपान तांचेर धांपण घाले तांचेर दंफण घालें आणि त्या आनी कुपांतल्यान त्या कुपांतल्यान ऐकलो एक ताळो आयकलो एक ताळो हो म्हजो हो म्हजो मोगासो पूत मोगासो पुतू तो म्हाका मानवाला तो म्हाका मानवाला ताका तुम्ही ऐका आणि कोणी ताका मानवना तो मानवाला जेजू बापाक मानवाला जेजूचो ताळो ऐका सोम्याचो पाटलाव केल्ल्यांक सोम्याचो सोमी म्हणटा म्हजें तुमी म्हूण आसा जाल्यार म्हाका ह्या संवसारान म्हजो द्वेश केला देखून तुमी म्हजें म्हणल्या खातीर संवसार तुमचो द्वेश करता संतोष पावा त्यात सताचे सोडवण दिवचें उतर आतां ही सोडवण कोण तुका म्हाका दिता तुजें काळीज तो नवें करतलो एक नवो आत्मो तो तुजे भितर घालतलो तुज्या काळजाचे पात्राचें काळीज खोटें काळीज मेळें काळीज बुरशें चिंतपाचें काळीज कसलेंय काळीज आसलें मन आसलें तो काडटलो आनी एक मासाचें म्हजें काळीज हांव तुमकां दितलो एजेकियल 36
25-26 ऐका मगाच्या भावा भयणीनो. एजेकेल प्रवादीच्या पुस्तकांत सर्वेस्पर ताच्या मुखांत उलयला यंत उतर जेजू आज पळ्या त्याच्या विंचून काढल्या सेवका मुखांत उलयता आनी स्वीकार करतल्यांक तें बरें करता. नितळ उदक हांव तुमचे शिंवारतलो आनी तुमी नितळ उदक म्हणून जातले. आतां उदक पळोवंक वचना नाकात. उदक न्ही उतर आमी आतां ऐकलें मग खंयचें तें सडवण दिता तें सताचें उतर. सुरू आमी आयकलां वय मू सुरू आयकलें खंयचें देवाचें उतर सताचें उतर. जॉन 1:1-2 आनी तें 14 आतां वाचचें नाका आमी आयकलें वय मू तें सताचें उतर कितें करतलो. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तींच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. आनी हांव करतलो म्हणटा करतलो म्हणांग ना सरस्परान करतलो म्हण सांगलें हांव करतलोच. म्हाका कितें असाध्य गी काल आमी आयकलां म्हाका कितें असाध्य गी कित्याक तुका म्हाका असाध्य. हांव केदाळ चिंतलो सोरो सोडूंक म्हाका कांयच असाध्य न्ही. पळय सैतानी कसलो हुशार आसा तुका खंय पळय तो व्हरूंक पळयता थंय पळयता पूण तुवें त्या सोम्याचेर विश्वास दवरल्यार सोम्या म्हाका असाध्य वय पूण तुका सर्व संगती साध आनी वास एक नवे काळीज एक नवें काळीज. आतां नवें काळीज भायर हॉस्पिटलांत पयशे आमी कितें नाकात. तुजें आसलें काळजांतलें मेळ्ळें तो काडटलो तुजें मन नितळ करतलो तुका पवित्रपणान भरतलो. तुजे थंय ताणें रावच्या खातीर तो दारार पडोवन तुका राखोन रावतलो. येतलो हांव येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवीत तुमचें बेसावानी. तुमच्या सांगात म्हजें काही करना तो म्हजेंय करता पयलें म्हजें करता मागीर तुमकां करता सगळ्यां करता. ताच्या पांयांत रायिल्ल्यां कांयच उणें येया तुमी सोमेस्त कश्टा तेल्यान वजन वयतलो न्ही. हांव तुमकां विशय म्हणल्यार हें मेळ्ळें काळीज काडटलो आनी ताचें एक बरें काळीज नितळ काळीज मोवाळ काळीज हांव तुमकां दितलो. आनी मुखार आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. मात्र न्ही एक नवो आत्मो पयलो आत्मो न्ही सावला ते आसलो आत्मो न्ही दाविदा थंय तो आत्मो सदांच ताचेर रावलो. खंयचो पवित्र आत्मो बापाचो आत्मो पुताचो पवित्र आत्मो तो आत्मो सदांच ताचेर ते रावलो वय म्हूण. आनी जेन्ना तो पवित्र आत्मो ताचेर ते रावलो ताका कांय वायट जालें गी बाण सोडलें ताका लागलें गी. तुका कोणी बाण सोडटा जाल्यार बाण तुका लागचें नात. आमी मागण्या विनवण्या म्हणटा हांगा म्हणटा ओ तो म्हाका दुस्मान वो म्हाका दुस्मान तो कोण कितेंच करूंक शकना. एक उडास दवरा देखून मागा तांच्या खातीर दुस्मान काही नाका मागा. आनी वास तुमचे कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो. बरें ना गे आमकां मासाचें काळीज दिताना पळय केदाळे भाव आंध्र सांगतालें की त्या भावाक हांव अशें नासलो एक रानडुकाचें मास खावंक म्हाका काही मेळटा तितलो फोन आयलें एक भाव पांय ताडलो पळय असो तर पांय वाडटा जाल्यार ताच्या लागीं म्हळ्यार कितल्या वर्त्या मापान तो पवित्रत्म दिना जायत. आनी पवित्रत्म तुका एक पटीन दिलो जाल्यार मागीर तूं संवसाराचो गुलाम जातलो गी संवसार तुका जाय गी. म्हाका तुमी सांगा पयलें कोणी सांगल्यार या रे आतां या रे कशें जो आनी कशें धांवले हांव येता मासलें बगू आमी येता रे या रे म्हणून जाल्यार म्हणटाले की ना म्हणलें की ना आमी तशें वता या रे म्हळ्यार खंय या रे आतां तुमी या रे म्हळ्यार तुमी वसा रे हांव येना रे म्हाका जेजू आसा जेजूच्या पांयदार बसूंक जाय रे तुमी वसा रे म्हणटो. आज कशें मन बदल्लें कोणें बदलिलें. हां सोम्यात लागीं बसू रडी गळगड्या रड दावीद कसो रडलो मगाच्या भावा भयणो रडल्या वरवीं ताका एक नवें काळीज मेळ्ळें. कीर्तन 50 आनी 1:10 रडल्या वरवीं पळय कसो तो एक पवित्रत्म ताका एक नवें काळीज दिता पळय सरस्पर. ऐका एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो थीर सोण वसना तसलो दावीदा थंय सदांकाळ रावलो तो आत्मो. सावलाक सण गेलो एक दुश्ट आत्मो गेलो आनी आमचे ते आसलो दुश्ट आत्मो आमकां सण गेलो आनी देवाचो पवित्र आत्मो ताणें बसयल्लो पवित्र आत्मो आमचे थंय सदां काडटलो. हो आत्मो हो देव मोगाच्या भावा भयणो तुजे थंय म्हजे थंय आज वस्ती करूंक आसा आनी हो वस्ती करी जाल्यार तुजे थंय आसले वायट भायर वचचे ना तर रावना. उत्पत्तीन पळया उत्पत्ती 8:20 आनी 1 आयकूया आमी. जेनेसीस चॅप्टर 8:20-21 पळया कितें म्हणल्यार भुरग्यापण आतां आमचें काळीज खोटें म्हूण कोण जाणा सर्वेस्पर जाणा तोच जाणा पूण आमचें खोटें काळीज काडूंक तोच जाणा. पळया ऐका उपरांत नोयेन सरस्पराक एक वेदी बांदली आनी शुद्ध मनजाती आनी सुकण्यां मदले विंचून तांची होम बली वेदेचेर अर्पिली. सरस्परान तिजो स्वादीक परमळ घेतलो
आनी आपणा इतलाक तो म्हणालो मनशांक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना, कित्याक भुरगेपणांत हांवनच मनशाचे काळीज खोटे. पण हे भुरग्यापणांत हांव तो मनशाचें काळीज खोटें आनी आमी जल्मताना आवयच्या गर्भांत आमी खोटेच वय गेली. पूण जावं परत त्या भुरग्यान कितेंय वायट करूं ना, पूण आवयन केलां गिना, बापायन केलां गिना, पुर्वजान केलां गिना वायट, त्या वायटाचो प्रभाव ताचेर आसा गिना. हांगा डिलिव्हरन्सान जावन ती आमकां इनर लिंगांत समा कळटा. इनर लिंगांत सारकें कळटा की तें आवय बगता खंयच्या घडये द्रवा रुपार आमी आवयच्या कुशव्याक येता, त्या घडयेत हांव कितें सगळें जाता ताचो सगळो परिणाम त्या भुरग्याक पडटा. वय म्हूण हें 22 जाणां किर्तन 50 आनी 1:5 ऐका, हें 22 जाणां. पळय, हांव गुन्यांवान जल्मलो, हांव गुन्यांवांत जल्मलो, पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भे सांबावली. पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भे सांबावली. पळय तो जाणा बरो जाणा मोगाच्या भावा भयणो, देखून आमी एका काळार अशुद्ध मनशा बरी आशिल्ल्या, जावं पुरो आमी आतां अशुद्ध आसल्या रे, एका काळ अशुद्ध आशिल्ल्या, पण आनी सदां काळ आमी अशुद्ध रावंक आसा की देवाचें उतार आमकां शुद्ध करता. वय मू इजाया 64 4-5 ऐकूया. इजायाचो बूक अवस्वर 60 आनी 4 वळो 4 आनी 5. प्रामाणीकपणान जियोंक संतोसतल्यांक आनी तुज्या वाटांनी चलतल्यांक तूं भेटोवंक येताय. वय तूं आमचे रागार जालोय, कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केले. पण आमी ताचे विरोध फाता करताना तो रागार जाता. कोण रागार जाता? सर्वेस्पर समी रागार जाता. आमी पाता करताना तो रागार जाता. जायतो काळ आमी तुजेर उपराटोवन आसल्या, तो काळ आमी तुजेर उपराटोवन आसल्या, आमी सगळी अशुद्ध मनशां परी पण आमी सगळी अशुद्ध मनशां बरी जाल्या, सगळे आमचे हा. प्रामाणीकपण मेळ्या वस्त्र भाशेन आसा. ऐकलें गी कशें आसा पाना भाशेन आमी सगळी बावताव आमी पावतो. आनी वाऱ्या परी आमचे अपराध आमकां लोटून व्हरता. हे अपराध आसल्यार हे वायट आसल्यार आमकां कितें करता, आमी भावतां, आमकां लोटून व्हरता. पूण आमी हे सांडल्यार सडल्यार त्या पळय तुमच्या सक्तीन बसतना आमी कितें बरी जाता उल्लास देखून एफेज 2:10 आमी हे सगळें सांडून कित्याक बरें आदारीचे आमी बरें आदार त्या सोम्या सवय जियेचे म्हण आमकां आसला. एफेजियन 2:10 वय आमी देवाच्या हाताचे काम क्रिस्त जेजो थंय आमी बरे आदार जिये म्हूण सुरयत हांवनच येवजेला प्रमाणे ताणें आमकां रचल्या. आमकां कित्याक रचला? आमी बरें आदारन जियेच्याकय. आमी बरें आदारल्या वरवीं आमी त्या सोम्या सवय जियोंक शकता. जर बरें आमी आदारिना त्या सोम्या सवय जियोंक शकना. देखून बरें आदारच्या खातीर बेरें आमी सोडी जाय. वय मू कितें बेरें म्हळ्यार कितें? देवाक मानवना तें आमी सोडी जाय, सांडी जाय. आनी सांडटाना देव तुजे थंय वस्ती जाता. वय मू रोमन 5:18 रोमाकारांक बरोवन सांगपाक सांगता अवस्वर 5:18. जर जशें एक मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक ख्यास्तेचे फर्मण फावो जाले, तशे अनेक मनशाचे नेतीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता. पण ही सुटका कोणे हाडून कोण हाडलो आमकां? जेजू हाडून आयलो ही सुटका. आनी कोणूच आमकां सुटका दिवंक शकना. जेजू आयलोच तुका आनी म्हाका सगळ्या मनशा कुळाक सुटका दिवंक. कोण ताचे उतर स्विकार करता ताका सुटका, कोण स्विकार करिना पाद्राब सांगता न्ही ताका गुडखा. गुडखा म्हळ्यार कितें तें पयलें सांगलां न्ही तुमकां सारकें गत आसा. म्हळ्यार कोण जेजूचें उतर स्विकार करता आनी हांव सोम्या हांव एक फातकी या फुडां हांव पाचाक आदारिना सोम्या म्हाका तुजी कृपा दी पुरो. सांपावलो सांगता न्ही सांपावलो सांगतना अळे म्हाका एक खांटो दोस्ता वो खांटो खाड म्हूण तुज्याला कितले गे परत मागता. पूण तो खांटो तूं खाडी नाय सोम्या. सोम्या कितें म्हणटा तो खांटो थंय कुसों दी नाल्यार तुका कळचें ना. मागीर तुका बरो जाल्यार मागीर तूं इल्लोसो उसांबळ जशी. देखून म्हजी कृपा आसा न्ही ती तुका पुरो. आचे वर्ते जाय गे आमकां कृपा आसतना तो खांट्याची दूख तुका कळटाय ना. तूं बरोवन दी कालें जावन दी. देखून मोगाच्या बाबा बीन देखून बऱ्या पळय कोण प्रामाणीकपण आसा ताका देवाची गरज ना. कित्याक तो देव ताचें जें आसा वय मू प्रामाणीकपण आसा ताका देवाची गरज ना. कोण देवाचें उतर आयकूंक येता? कोण प्रामाणीकपणान ना, कोणाक इल्ली आनी ताची कृपा जाय, देवाचो आदार जाय. तशें जाल्यार मात्र आयकुया जाणव्याच्या पुस्तकांत अवस्वर 5:15-16 पळया थंयसर ऐका विजडम चॅप्टर 5:15-16. पूण प्रामाणीक मनशा सासनाक जे येतात सासना पळय प्रामाणीक मनीस तो सासनाक जी येता तांचे इनाम सरस्परा कडेन आसा. पळय तांचे इनाम सरस्वती ऑलरेडी आसा.
वय मू ताणें कांय बदलची ऑलरेडी तो बदलला तो प्रामाणीकपण आसा आनी मुखार आणि मोहननाथ तांचे जतनाय घेता. कितें म्हणे माहोन्नात पळय ताची जतनाय घेता. प्रामाणीक मनशाची जतनाय कोण घेता तर हांवें आनी तुवें प्रामाणीक जायजे की नाका. जेन्ना आमी प्रामाणीक जाता पळय त्या दाळा आमची तो जतन घेता. त्या दाळा पडलेल्याक तो उठोवप उखलता, बागवल्ल्याक नीट उब्या करता वय मू. आनी तूं ताच्या नांवान कालतो जावन तुजें पाताक सांडून मेळ्या सांडून सर्वच लागीं मागतना तो सर्गींच्या राजार थंयता आनी तुजें मागणें तो आयकता आनी तुजें मागणें कुपा तोपता आनी तुका तो नवो करता, तुका बक्षिता, तुका सोडवण बसयता मात न्ही सोडवण दिता. अशें मोगाचें जाली कितें सोळा देखून तांकां सरेस्पराच्या हातांतले वैभवाचे राज मेळटले. व्हड्या वैभवाचे राज तांकां मेळटले. आतां हे वैभवाचे राज नितीवंतपण भाग्यवंतपण आल्यांक मात्र गी पुरो गी उरल्यांक जायजे म्हणजे आयलो ह्या संवसाराक. हो ताणी आपणायचे, ताणी म्हजो ताळो आयकत जाय. म्हजो ताळो आयकत जाल्यार खंडीत ती बचाव जातली वय मू. कुर्सार दोग आशिल्ले एकल्यान स्वाम्याचो ताळो आयकलो आनी एकलो आयकलोय. पेद्रून स्वाम्याचो ताळो आयकलो बचाव जालो की ना. जुदास आयकलोय बचाव जावना. हांगाच आसा आमकां सत आजच्या वर्ते सत नाका हांगाच आसा. सोम्याक आयकोन तुजी बदलताय त्या माहोनात सरशी तूं पावतलोय. देखून म्हाका बाबा म्हणून एम्मावसाच्या वाटेर शिसां भितरले दोग जाण सोलोवन वेताना अशें उलोवन वेता जेजू तांच्या मध्यंतरात तांकां वळख मेळना वय मू. तांकां ती वळखूच मेळना. ह्या जेजू विशयान ते उलोवन येतात. अशें म्हणटा मुखार वेता येताना जेजू म्हणटा तुमी कोणा विशयान उलयतात तुका कळीत ना गी. तूं एकलो न्हवस्त गे परगांवी गी तूं हांगा. कितें गजल न्हय ताका ताणी धरलो मारलो ताका बनान दवरलो अशें पुरा सांगून ते वचून आसात. पळया म्हाका बाबा म्हणून लोकांच्या सुपवर्तम नांवासोर 20 आनी 4 आमी आयकुया. पळया 20 आनी 1 पळया जेजू थंय कितें सांगता पळया. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचे फर्माण दिवच्याक दंड दिलो आनी ताका कुर्सायलो. पूण इस्रायल परजेन सोडवण हाडतलो तो होस्स म्हणून आमी बरवसून आसल्या. तांणी कोणाचेर भरवसो दवरलो. तांचो बरवसो आसलो वस्तू सोबीत आमकां सोडून हाडून येतलो. तांणी सोडून हाडली की ना ती सोडवण म्हाका बाबा देखून हर एक राणी सोडवण जोडूंक आसा. मार्काच्या शुभवर्तमानांत अवश्य 10:40 आमी आयकुया. मार्क 10:45 पळया कोण हाडटा आमकां सोडवण. मनशापोती हेरांनी आपणाचे साखरे करी जाय म्हूण येवंक ना. बगार आपणेच हेरांचे सेवा साखरे करी जाय म्हूण आनी समेज तांचे सोडवणे पासत आपणाचो जीवच दी जाय म्हूण आयला. कोणा खातीर आयला खाली भाग्यवंता खातीर गी म्हजे खातीर गी तुजे खातीर गी समेस्त खातीर. देवान संवसार असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक भगार ताका साश्टीक जिवीत मेळच्याक. जॉन 3:6 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगर ताका साश्टीक जिवीत मेळच्याक. देखून जेजू म्हणटा हांव आयलां पातकी जिणी बदला आनी सोडवण जिवीत जोडा म्हूण सांगूंक आयला म्हणटा. पळया लोकांच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 5 30 आनी 1 30 आनी 2 लूक 5:31-32 आयका. तवळ जेजून तांकां जाप दिली भलायकी असलेल्यांक वैजाची गरज ना. भलायकी असलेल्यांक वैजाची गरज ना. कित्याक आमी आयकलां भाग्यवंतांक नितीवंतपण जोडलेल्यांक गरज ना. कित्याक ते ऑलरेडी सरस्वराच्या महिमेत आसात. आतां ही महिमा हांवें आनी तुवें जोडच्या खातीर आमी जोडच्या खातीर जर आज आमकां हें सत कळीत ना मनीस भायल्या रितीन जियेता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक हें उतर हांगा असल्या मात आमकां सांगता आमी भायर सांगूंक आमी सांगना पूण हांगा सत तुमकां सांगता. जर बायल्याच रितीन तुम्ही बसतात तुम्ही बायल्यानच वेतेल्यात पूण आत्म्याच्या रितीन तुम्ही असतात आत्म्यानच उरतेल्यात. त्या आत्म्याक मरण ना. तुका फाल्यां कितें घडतलें हो हांव मरतलो गी उरतलो तुका मरणच ना. आत्म्याक मरण आसाय. सोम्या सवे रावल्याक मरणाची खंत आसाय. तूं एक सुरो म्हूण तुका बगताय. तुज्या घरान तूं एक सुरो म्हूण तुका बगताय. संवसार तुका शांती समाधान दिवंक शकना. ह्या संवसाराचेर हांवें जैत वेला म्हणटा जेजू. जैत वेल्ल्या थंय ही जैत ताची हुडका त्या सोम्यान आमकां दिल्या मोगाच्या भावा आनी भयणी. आनी मुखार जाली न्ही भलायकी असलेल्या
वैजाची गरज ना वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तां हा देखून पिडेस्तां गरज आसा पिडेस्त मा धाकटे रक्षिता वय मू सिंपल आसा पिडेस्त केन्ना हांव हुशार नासलो हांव धाकटे शिकलो आतां हांव हुशार आसा भलायकी बरी आहा हांव धाकटे येताय कित्याक वचना त्याच प्रमाणे आज जेजू थंय तुका भलायकी मेळ्ळ्या तूं जेजू थंयच रावताय मागीर तुका जेजूक सोडून तूं भायर वचनाय खंय वचची गरज ना आमी एके फाटी फटवूं पडटा न्ही मनीस कसो फटवूं पडटा पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातल्या वरवीं वय म्हूण मनीस भायल्या रीत आदारतना जर तर तूं ह्या आत्मीक संगतीन तूं भितर आयलाय संवसाराक तुवें फाट केलाय संवसार तुका कितेंच दिवंक शकना हें साश्टीक जिवीत केवळ जेजू थंय आसा की त्या मरयेन ह्या संवसारांत आयिल्ल्या हर एका मनशांनी मनीस जाल्ल्यांनी जोडुल्लें जिवीत त्या सोम्यतान मोगाच्या भावा आनी भयणी कुर्साच्या मळी मोरी शिस्त सगळे दिंबेर आसात गिना आनी उपरांत ती सगळीं सांगाता म्हणून ती मागतात गिना खंय म्हणून पळयलां गे मरयेन हात अशें केल्ले ह्या सांतांनी हात केल्ले सगळ्यांचे हात जोडल्यात कित्याक आमी सगळे मनीस आमी सगळे मागोंकूच फावो त्या सोम्या लागीं देखून मोगाच्या भाव वो संतोष तुका केदाळ मेळटा वो आनंद तुका केदाळ मेळटा संवसारांत तांदून आसा जाल्यार तुका ये ती संतोष दोन आज थंय ये आज हांगा ये देखून एक वेळ म्हज्या मतीन चिंचे म्हणजे सोम्या आनी इल्लो वेळ म्हाका वाडय सोम्या इल्लो वेळ वाडय तुमकां मसोर जावं पुरो थोड्यांक म्हजे विरोध आसले जावं दी पूण सोम्याक मसो सोम्या संतोष पावता स्वामी संतोष पावता म्हजो भुरगो म्हज्या सांगात राव कशी व्हरता न्ही त्या दाळा तुका संतोष किर्तन 70 वोळ 4 वास श्याम 17:4 किर्तन 70 आनी वोळ 4 वास कसलो संतोष पळय देखून हांव तुमकां सांगता मरी एक मागदलेनाक मरी एक आनी शिसांक जेजू सांगाता त्या दर्यांत गेल्ल्या वेळार तांकां समाधान नातलें मोगाच्या भावा भयणीनो जेन्ना शीस आनी पुरा थंयसर दारां बंद करून बसोन आसले तांकां खंतीत आसले जेन्ना जेजू तांचे भितर मदें आयलो आनी ते संतोशान भरले दर्यार सोळता तांणी चिंतलें मेल्ले आयले म्हूण पूण जेजू लागीं येताना दर्यो शांत जालो आनी ते संतोशान भरले जेजू तुजे थंय येता आसतना तूं संतोष भरताय वासू कसलो संतोष पळय तुका स्वतात त्या सगळ्यांक आनंद आनी संतोष मेळूं आयकलें गे दावीद राय कित्याक हें उतर सांगता तुका सोदता देखून हांवें सोदलें म्हज्या जेजूक आनी सोदताना आमकां मेळ्ळें कोण मेळ्ळो जेजू मेळ्ळो वय आमकां वास तुज्या तारणाचो मोग करतात ती सदांच म्हणूंक फावो देव व्हरतो कोण व्हरतो परत सगळी वळ वास तुका सतत त्या सगळ्यांक आनंद आनी संतोष मेळूं तुज्या तारणाचो मोग करतात ती सदांच म्हणूंक फावो तुज्या तारणाचो मोग करता ते कोण दिवंक शकता तारण जेजू तारण तर आमी मोग करून असो करीत जाय जेजूचो मोग जेजू म्हळा जाणें म्हजो मोग केला ताणें म्हज्या बापाचो मोग केला जो म्हाका आयकता तो म्हज्या बापाक आयकता जो म्हज्या सांगाता बसता तो म्हज्या बापा सांगाता बसता जो म्हज्या लागीं उलयता तो बापा लागीं उलयता जें तूं सोम्या सवें करताय तें सगळें बापा सवें आनी बाप आनी हांव दोगी तुमचे सांगात ह्यो रावतल्या पळय मू पळयतात मा सागिना सांगाता सागिना बाप पूत पळयतात मू केदो व्हरतो देव आमचो केदो व्हरतो देव आमचो केदो व्हरतो देव आमचो केदो व्हरतो देव आमचो कितलो व्हरतो जेजू मोजो कितलो व्हरतो जेजू मोजो कितलो व्हरतो जेजू मोजो कितलो व्हरतो जेजू मोजो केदो व्हरतो पवित्र आत्मो केदो व्हरतो पवित्र आत्मो केदो व्हरतो पवित्र आत्मो केदो व्हरतो पवित्र आजच्या वरती भाग आसा खंय मेळत खंयच्या सभेन तुमकां मेळत खंयच्या इगर्जीन मेळत या खंयच्या जाग्यार तुमकां मेळत खंय मेळत मोगाच्या भावा म्हणून जेजूकच मान महिमा पदवी सासणाच्या सासणाक वय मू किर्तन 70 आनी 5 आतां एक किर्तन दिता मुकली वळवास पूण हांव दुबळो आनी दळदेरो देवा कसो तो खालतो जाता पळय हांव इतलो तो पळय फाताक सांडला सगळ्यांक जाल्यारय म्हजे फाताक म्हज्या दोळ्या मुखार सदांच आसा म्हूण तो वळखून घेता वय मू असलें फाताक केल्ल्या दाविदाचें नांव ह्या पवित्र पुस्तकांत बरयलां हर एका दिसा हर एका जाग्यार ह्या दाविदाचें नांव उसारतात मोगाच्या भावा भयण भाग्यवंत गीतो फळ्यांनी गी कसो ताणें जिणी बदलली मोगाच्या भावा आनी भयणी आज आमकां खळीत जाय वास
देवा मुजेशी येवंक तुर्त कर. सर्वेस्परा तूं म्हजो आदार तू म्हजो आधार आनी सोडवंदार आणि म्हजो सोडवणदार. कळाव करिनाका. खळाव करिनाका. पळया न्ही की तू म्हजो आधार, तू म्हजो सोडवणदार. कोण तू म्हाका कोणें सोडयला? आज हो विश्वास तुका आसूंक जाय. म्हाका ताणें सोडयला, थंय गेलो, म्हजे इतले लांब वात हांवें थंय फेटयल्ली, काय हे जावना. आमी चिंतावणी हो हांवें एक फातर केला. दोस्ता म्हाका दावीद कितें म्हणटा, हें फातक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा, वळखून आसा. तो मागीर फातर करता गी, ताची ती खांतवणी वयमू. आज अशें आमी हे म्हज्या जेजू म्हजो आदार, जेजू म्हजो सोडवणदार. कोण त्या पर्वतार चडत मोगाच्या भावा आनी भयणी. किर्तन 20 आनी 4 वळू 3 आनी 5 आमी 3 तावन 5 आमी आयकुया. श्याम चॅप्टर 24 3-5. कोण त्या पर्वतार चडत म्हणटा पळय. सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडूंक कोण सकत. ताच्या पवित्र स्थानार उबो रावूंक कोण सकत. नितळ हात आनी निर्मळ काळीज आसलेलो. नितळ हात निर्मळ. ऐकलें गी. नितळ हात म्हळ्यार काले हात बायल्यान धुल्या जाता. एक म्हळ्यार ऐकूया. जेरेमिया 2:22 एक फुडें एका. सोडाकारान तुवें तुकास धुल्यारी धुल्यारी आनी कितलो साबू तुवें वापरल्यारी. वापरल्यारी तुज्या अपराधाचे खत म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. कोण उलयता? सर्व दावीद जाणा हें खत हें कितें खत जाणा. देखून तो त्या फुडार तें ताका खंयचे मुळ्या मुखार येता ताका उडास येता. आमकां एके फावटी वायट घडटा पळय आमच्या बऱ्याक. आमकां उडास हाडच्या खातीर हो ना भिरांत उठता. देवाचे उतर आमकां भिरांत हाडटा की ना. आमकां भिरांत नातल्यार मात्र आमी येता चलता बुडता चलता. भिरांत उठल्यार तो सोम्या सोम्या सदांच रावताय मोगाच्या भाव म्हण. आनी वास आतां कितें जाली कितें. नितळ हात नितळ हात आनी निर्मळ काळीज आसलेलो. फटकीरपणाचेर आपले मन धरिनासलेलो आनी सपूत घेवन पेल्याक फसयनासलेलो. असलो मनीस कित्या त्या पर्वतार सोडून वता. तांदून तूं 8 तान 10 म्हणसर आयकूया आमी पळय. तांदून तूं 8 तान 10 म्हणसर कोण तो राय. महिमेचो राय तो. केदो व्हरतो राय तो. केदो व्हरतो देव तो. त्या देवाक आमचे थंय रावचें बिडार मोगाच्या भावण. आमचे थंय देखून आमचें जिवीत नवें जायचें. आमच्या बायल्यान जें रूप नवें करचें न्ही. भितर मन काळीज. वास. कोण तो महिमेचो राय. कोण तो महिमेचो राय. तो सर्वेस्पर बळिश्ट आनी धैर्यादीक. झुजान धैर्यादीक सर्वेस्पर तो. तो सर्वेस्पर तो दरवाट्यानो दारुवाट्यानो. तुमचे तकल्यो वयर उखलून धरा. दारुवाटो म्हळ्यार कोण. तो दारुवाटो न्ही. आमी दारुवाट्या मुखार आमी आमकांच वयर करीचे सोम्याक पळयचे आनी मुखार पुरविल्या दारानो तुमकां ऊंच उबो बरी एकल्यानी त्या सोम्याक पळयचय. पुर्वी आशिल्ल्यानी संसाराच्या स्थापने आदी म्हळ्यार संसार जाल्या उपरांत कोण आयल्यात पळय तांणी सगळ्यांनी त्या दार पळयचे. ताका वयर उबरीचे. तो एकलो आमी वळखून घेवचय. महिमेचो राय. तो महिमेचो राय भितर सरू. भितर सरू. महिमेचो राय तुजे भितर सरू. आज जेजू जल्माला म्हणून घर देंगोट्याक सोदून डेकोरेशन करता थंय येना. तुज्या काळजांत म्हज्या काळजांत ताचें बिडार. आनी आमी म्हणटा आज काल आमचें बिडार न्ही. संवसाराच्या स्थापने आदी ताका आमची वळख आसा. आनी क्रिस्ता थंय ताणें आमकां एकवटीत केला. त्या एकवट आमी आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी चिंतनाक आमची कूड मात आयल्या थोडे दिसांक. पूण आमचो आत्मो बापाचो आयिल्लो. बापा सवय आसलो परत हांव येतलो. आनी तुमकां जॉन 14:2 वास. 2 आनी 3 वास. जॉन 14:2-3. म्हज्या बापाच्या घरांत म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात पळय वास. नातले जाल्यार हांव तुमकां पयलेच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. जागो आसा. आतां हांगा फाटीन वास. दारवाट्यानो तुमचे तकल्यो वयर उखलून धरा. पुरविल्ल्या दारानो तुमकां ऊंच उबो राहा. हर एकल्यानी ऊंच तुमकां ऊंच उबो कोणाक पळयचे. सोम्याक जिवंत आसल्या जेजू पळयचे. स्तेफानान त्या फातर मारतना जीव सोडतना कोणाक पळयलें. सोम्याक पळयलें. जेजू कुर्सार आसा बापाक पळयता. पळया मोगाच्या भावा भयणो. आनी महिमेचो राय भितर सरू. कोण तो महिमेचो राय. तो दळबरांचो सर्वेस्पर न्हय गी. तो महिमेचो राय. त्या सर्वेस्पर महिमेच्या रायाक तुजे थंय म्हजे थंय येवंक जाय. इजाया 45:13 ऐका. इजायाचो बूक अवस्वर 40 आनी 5 वळू 13.
तुज्यो सगळ्यो वाटो तो नीट करतलो मोगाच्या भावा भयणो. नित्य प्रमाणे हांवें सिरोसाक उठयलो, आं. तो सगळ्यो ताजो वाटो हांव नीट करतलो. सगळ्यो वाटो हांव नीट करतलो. हं? तो म्हज्या शहराचे पुनर्निर्माण करतलो. शहराचे पुनर्निर्माण म्हळ्यार कितें? आमी शहर निर्माण करूंक वचेंगी, ये शहर हांगा रावंक ताचे बिडार हेच आमी पुनर्निर्माण करीत जाय. हांगा आमी पुनर्निर्माण केल्यार त्या राजांत एक दीस आमकां ताचे सवें जियोंक आसतलें. ताच्या सवें जियोवच्या खातीर हांगा पुनर्निर्माण, हांगा आमचें जिवीत नवें जाय मोगाच्या भावन. आनी तांचो 63:4 वास, इजाया 63:4. हांगासर आमचें जीव कित्याक हे सोडयता म्हळ्यार जेजून पळय प्रवाद्या मुखांत जेजू उलयला पळय कसो उलयला पळय. इजाया 63:4. कित्याक फारीकपणाचो दीस आं. म्हज्या मनांत आसलो आनी सडवणाचे वरस लागीं पावले. पळय सडवणाचें वरस वय वरस मुख दोन आयलें, पण आमकां सडवण मेळ्ळ्या गी. जर मेळो ना जाल्यार त्या सोम्याक स्विकार करा. आनी थोडे दीस उरल्यात. तुमी भायर सोंसशात जाल्यार तुमकां आनी एक वर्स राखोवचें पडटलें. आनी एक वर्स मेळना म्हणल्यार आमकां कांय खत्री आसा गी. कितले जाण आयले गेले वय मू राखो नासले वय मू. आतां फाटल्यान मुखल्यान तुमी पळयतात कसोलें वय मू. आज आमी ह्या उजवाडांत आसा मोगाच्या भावा भयणो. खरी शांती खऱ्या उजवाडांत तें पळय देखून लुकाच्या शुभता वाच कर 4:18 कित्याक म्हळ्यार 18-19 वास. लूक 4:18-19 पळया कशें तो आयला पळय. कस जाल्यार वरास फसारूंक आयला पळया. देवाचो प्रेरकात्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सवकासाय दणसतल्यांक सवकासाय दिवंक म्हण हांव आयला. कुरडो म्हळ्यार कोण? खाली दोळ्यांचे कुरडे पण चिंतू नाकात, आत्मी कुरडे पण. दोळ्यांच्या दिश्टीन पळोवचें, कानाच्या आयकोण्यांत, तोंडाच्या उलोवण्यांत, हाताच्या हातांनी आपटच्यांत, पांयाच्या सलण्यांत आमी खंयसर वेता हांव कितें सगळें खर नासांव. हें सगळें खाण उडोवंक हांव आयला म्हणटा जेजू. ताणें दिल्या ती सोडवण देखून तुमकांच दुया आनी तळ करा. इजाया 1:15 वास, 16 वास. इजाया 1:16. तुमकांच धुया, नितळ जाया, तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा. हें पयस वेताना, हें वायट पयस वेताना तो सर्वस्पर देव सोमी तुज्या भितर येवंक आमी आयती जाता. देखून एक ल्हान सवाल तुमकां आसा, कांय तुमी तिश्शी पळयनाकात हे सवालाक. आतां हांव तुमकां सांगता, हांगा आसले आमी म्हाका धर आमी सगळीं दोविंता समजिंती आहात. आमी सगळीं कोण ना कांय म्हळ्यार सगळीं आमी वायट दुदा बरी दोवी आसात बैल्या रुपान दोवी आसा वय मू. आतां कोणाय की तांबडें जावंक जाय गी. कोणाय की आतां दोविंता समजिंती आहा सगळीं. कोणाक तांबडें म्हण जावंक जाय गी. कोणा नाका न्ही गी. कोणाक जाय जाल्यार कोणी आतां कोणाक तांबडें जावंक जाय. आतां चिंतया हांगा आमी सगळीं तांबडी आसा, फुल्ल ब्लड कलर. आतां वस्त्र पळयनाका एकामेका ओ ताणें तें हळडूय घाला म्हणना तें न्ही, तें सांगून हांवें चिंतया आमी सगळीं तांबडी घालया. आतां तांणी दोळे आतां तांबडें आसल्ल्यांक कोणाक धवें जावंक जाय गी. कोणाक जाय पळया. जाय जाल्यार तांबडी कोणाक सांगा धवी जावंक कोणाक जाय. पळया बेजार करनाकात. ही वाट हें सत जेजू दाखयता, देव दाखयता. पूण हांगा उलयता देव म्हणटा हांव तुमकां तांबडें आशिल्ल्यांक हांव धवें करतां. पूण निजायकी आत्म्यान तांबडी आशिल्ल्यांक जेजू धवी जावंक कशी व्हरता. 18 वास. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरस्पर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली, ती रक्त वर्णाची आसल्यारी ती कापसा बरी धवी जातली. कापसा बरी पळया आसा न्ही. दारूण जाल्ले काळीस तुजे मोवाळ तूं कर, जड जाल्ले पातका ओजे हाळू तूं कर. दारूण जाल्ले काळीस तुजे मोवाळ तूं कर, जड जाल्ले पातका ओजे हाळू तूं कर. निस्कळ निर्मळ जिणी तुजी कुरपेन तूं भर, निस्कळ निर्मळ जिणी तुजी कुरपेन तूं भर. कलत्या काळजान देवा हुजेर मुखार तूं सर, कलत्या काळजान देवा हुजेर मुखार तूं सर. आतां रडा पळया. रड रड पाताक तुजे रड, फाटले जिवीत तुजे रड. रड रड पाताक तुजे रड,
फाटले जिवी तुझे रड वायटा करून सदांच पाट वायटा करून सदांच पाट मुखार सदरू सर्गी वाट मुखार सदरू सर्गी वाट वाट आसा की ना ताटक्क जाल्यात न्ही आज ह्या खंतार म्हणून म्हाका कांय भिरांना म्हाकाच्या भावणो कित्याक आज रडची परिस्थिती आज काडल्या देवान रडणे म्हजें काण त्या संत उडोवन आयकलें न्ही 40 किर्तन 40:4 न्ही आज ते रडणे काणना जाल्यार आमकां संतोषान बदलिला देखून वो संतोष हांवें रडोवन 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 आपणायला दाविदा बरी रडोवन रडोवन आपणोन आज वो संतोष तुमी आनी मुखार रडोवन वचो तुमी त्या सोम्याच्या संतोषांत वांटेली जायचे भागीदार जायचे म्हणल्या खातीर म्हजो उद्देश जेजू तुजे म्हजे रडणे पयस करता तुजे म्हजे विळा पयस करता तुजी खंत दूख तो पयस करता आनी ताच्या एकवटांत दवरता आनी सोम्याच्या एकवटांत रावा म्हणचे जो कोण म्हज्या एकवटांत रावता तो म्हज्या बापाच्या एकवटांत रावतलो आनी बाप हांव पळयतात मग सांगात तुमचे थंय वस्ती करतलो आनी तेजा रडणे आसा जेजू रडताय मागीर एटी जेजू रडलो वय मू लोकांचे पाताक पळोवन न्ही रडुल्लो मागीर रडलोय आज आमचे रडणे ताणें पयस केला मोगाच्या भावा भयणीनो तो आमपळे देखून वास जेरेमिया 4:14 वास जेरुसलेमा तुझे तारण जावचे खातीर जेरुसलेम म्हळ्यार कोण आतां आमचें तारण जावचे खातीर तुझे काळीज वायटांतले दोन नितळ कर कितलो काळ पर्यंत तुज्या खोट्या चिंतनांक तुजे भितर बिडार दिताय कितलो खाळ म्हणल्यार आमी बिडार दिवचे आमच्या भितर न्ही तें काण सोडल्यार मागीर सोमी भितर येता आसतना सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो रायसर्गींचो म्हजो इश्ट जालो पळय लोकांच्या शुभ वर्तमानांत आवस बरे 19 न्ही वळू 8 आनी 9 वास कसो जाकेवाक तो जाकेव कसो सुंखागार वय मू पयशे वट्टू करतलो ताणें मागीर सोडलें जेजू मेळटा ताणें सगळें सोडलें आनी तेन्ना कित्याक ताणें असलें जाल्यार वांटून दिलें दिवनातलें काल सांगलें मात्र उसारलें मात्र पूण पळय वास पूण जाकेव सक्टा हुजीर उबो रावन म्हणालो पळय सोम्या म्हज्या आस्तेंतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केला जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटे दिता जेजून ताका म्हणलें आयच्या दिसा या घराक देखून काल पाद्र्या सांगतना कशें बगलें जाणा तुमकां आसल्यां कळीत आसा कोणें चीत दिलां कोणाच्या जेजूच्या विश्वास दवरला ह्या सगळी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं बरो जालो या घडये जेजू तुजे समय या घडी जेजू तुज्या भितर देवाळ तुंच हांवच तें देवाळ पूण केदाळा तुवें फाटी आयल्यार मात्र फाटी येताय हांव तुज्या घरा भितर येतलो जेरेमिया 3:12 तूं फाटी येशी तर हांव आनी तुज्या रागार जावं सोना मनीस कोणी रागार जावं पुरो पूण तूं सर्वेस परत फाटी येताय हांव केन्नाच तुज्या आनी मुखार रागार जावं सोना म्हणटा वस आनी ही उतरां उत्तराचे दिशेन परगट कर आनी सांग विद्रोही इस्रायेला फाटिये पळय विद्रोही जालाय वय फाटिये उलयता तो सर्वेस्पोर हांव तुजेर आनीक रागार जावं सोना आनीक हांव तुजेर रागार जावं सोना फाटी येवंक आमकां मोन आसा गी फाटी आयल्यार तो रागार जावं सोना म्हणटा देवाचें उतर इजाया 44:22 तुजे अपराध आनीक हांव मनान दवरसोना हांव खाण उडयतलो म्हणटा कसलें एक भाग मोगाच्या बावळ्याक पात्यांक कसलें भाग हें कोण दिता खंय सर आसा हें उतर इजाया 44:22 हांवें तुजे गुन्यांव एका कुपा भाशेन आनी तुजी पातकां दोवरे भाशेन पयस केल्यात दुऱ्या भाशेन पयस केल्यात परत वास हांवें तुजे गुन्यांव एका कुपा भाशेन आनी तुजी पातकां दोवरे भाशेन पयस केल्यात सत म्हणताय गी तूं हें उतर सत म्हणताय गी पातकाक फाट करताय गी पाठ कर सोम्यातय रावताय गी सोम्यातय भद्र तूं रावताय गी सोम्यातय तूं भद्र रावल्यार तुका पाटी आसले कितें सुद्दां उडासाक तुका हाडचें ना बघा तूं सोम्यातय भद्र आसतलो ही सडवण तुका सोम्यान दिल्या मोगाच्या भावा भयणीनो
या सोडवण्या खातीर जेजू मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो पातक्यांक सोडोवच्या खातीर पातक्यांनी परत फाटी येवच्या खातीर न्हय तुवें कितें म्हणटात घात करच्या खातीर न्हय पातक्यान पाताक वळखून सोम्या ते फाटी येवच्या खातीर आनी सोम्या ते फाटी येता आसतना सोमी संतोष पावता मोगाच्या बियर भाव बिणो देखून इजाया 41:10 भिये नाका म्हणटा म्हळ्यार निमाणी ओळवास इजाया 41:10 भिये नाका भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा हांव तुजे सवे आसा घाबर नाका गाभार नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजा दिता हांव तुका मजा दिता म्हज्या जायतेवन उजव्या म्हज्या हातान जैत्यवन उजव्या हातान तुका सांबाळता सांबाळता म्हणांग ना ही बसवणी केल्या गी ना आज तुमी ती फाटी येया कित्याक ಹೆದರ ಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡು शाश्वत म्हणजे सदांकाळ हांव तुमचे सगळे आसतलो तुमची जिणी सरासर तुमचे सगळे रावतलो ताणें सांगलां तो आमचे संगत रावतलो आमच्या काळी नितळ करया आनी त्या देवा सगळे सदांकाळ जियोया हेंच भाग आमकां देव फोव करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर